जेन्ना तुमी रामा काणकोणकार मेळपाक येयले तुमकां हे एटॅकाचेर कितें सांगतले? दूख दिसता जे भाशेन ताजेर एसॉल्ट जाल्लो आसा, म्हणजे एक मनशाक असो मारप म्हणजे तो एक्टिविस्ट बिलॉंगींग टू एसटी कम्युनिटी खुबशे मुद्दे घेतल्यात ताणें, इम्पॉर्टंट मुद्दे जे सोसायटीक आनी स्टेटाक अफेक्ट जाता पळय ते, आनी खंय ना खंय अफेक्टेड पार्टीज आसा तो ताचेर वार केल्लो आसा, मर्डरस एसॉल्ट. हांव DGP कडेन उलयलां आतां, ताणें सांगलां की 6 जाण आयडेंटिफाय जाल्ले आसा, आमी ट्रॅक करतले, वी वील अरेस्ट हिम. खंय आसूं ते पावुल्ले आयडेंटिफाय जाले, आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केला दॅट एटेम्प्ट टू मर्डर घालपाक जाय चार्ज. तो कसो वाटवलो, नशीब ताजें, देवाची कृपा की तो वाटवलो म्हण, आनी हें कोणा कडेन जावंक उपकारना. हातून दाखयता की आमचें गोंय एका टायमार यूज टू बी द मोस्ट सेफस्ट प्लेस इन इंडिया. 2 दीस पयले हांवें म्हणलें, जी एक बायल मनीस रातची 12-1 लेट जाली कामाची वा कसल्या कारणाक सेफली घरा पावतली, आनी दिसाचें आयज सेफ ना, तें आयज 2 दिसां भितर कळून येलें, दिसाचो ताका मारला. CCTV फुटेज सगळ्यांनी पळयले आसतले, आयडेंटिफाय जाल्ले आसा 6 जाण. बट सॅड पार्ट इज अजून पासून खंय पंचनामा जावंक ना, इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट घेवंक ना, फिंगर प्रिंट्स घेवंक ना. आनी ही तर खरी खबर जाल्यार इट इज व्हेरी व्हेरी सॅड. दॅट मिन्स देर इज सम कनायवन्स, सस्पेक्टेड कनायवन्स. खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रयत्न आसा तांकां लिपोवपाक आनी पयस व्हरपाक, सेफली व्हरपाक. प्रॉबब्ली दे क्रॉस द बॉर्डर, इतलो टायम जावप म्हणजे. सो खंय ना खंय पॉलिटिकल पॅटर्नेज 100% आसा. तुमी म्हणटा की हेजे फाटल्यान कोण पॉलिटिकलाचे हात आहा म्हणून? ना जाल्यार अशें दिसाचे असो मारप म्हणजे कापासतात कोणाची 100% कोण तरी पावरान आसा, आनी आय एम पुटींग अ चार्ज एगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट. आयज ताजे कडेन जाला, आयज आनी कोणा कडेन जातले, आम सादारण गोंयकारा कडेन जावंक शकता. कोण सेफ आसा गोंयांत? दीस सरकार हॅज फेल्ड. हांव कितें म्हणटा, सोल्ड आवट सरकार, SOS सोल्ड आवट सरकार. आपणाच्या कमिशनाक लागून, स्वार्थाक लागून आयज असलें देर इज टोटल कलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर. हांव सदां म्हणटालो ड्रग कॅपिटल, रेप कॅपिटल, मर्डर कॅपिटल आयज दाखोवन दिता. गोवाक एक डिस्टिंक्शन मेळिल्लें आसा. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक एक ट्रॉफी दिवपाक जाय, क्रायम कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हण. लजूच न्ही, एक भंय जाल्लो आसा सोसायटीन, कोण सेफ ना. घरांतलो तो वेता सकाळीं, कोण कामाक नाजाल्यार भुरग्यां इस्कॉलाक वेता, तें सेफ पावतलें जाल्यार तें गॅरंटी ना. कित्याक हो सरकार फेल जाल्लो आसा, फक्त पयशे कावंट करता आनी कांय ना. तुमी एक्टिविस्ट आसले पयलीं, आनी आतां हो एक्टिविस्टांचेर हल्लो जावपाचो. हांव अजुनूय एक्टिविस्ट चालू जालो आहा एक्टिविस्टांचेर. तर फ्युचराक दिसता तुमकां अशें आनी हे इन्सिडेंट जावंक शकता म्हणून? हातून एक स्पश्ट जाता की एक्टिविस्ट जे हायलायट करता, जे रॉंग जाता ते हायलायट करता, म्हणजे ताजो असर पडटा ह्या सरकाराचेर. जे पळय चोरी करता, जे नागयता, जे डिस्ट्रॉय करता, तांचेर असर पडटा म्हूण ताणें अटॅक केला. दॅट मिन्स एक्टिविजम इज एट इट्स पीक इन गोवा. एक्टिविस्ट आपूण कितें करता पळय, दे आर सक्सिडींग इन एक्सपोजींग द रॉंग डुईंग्स ऑफ द गव्हर्मेंट. खंय ना खंय सरकाराक भंय लागुल्लो आसा. नाजाल्यार ते रोखडे धरपाचे, नाजाल्यार असलें केन्नाच जावपाचें न्ही. CID म्हूण आसा, CIDचें काम कितें? आयडेंटिफाय करपाचें एटॅक जावच्या पयलीं कोण आसा जो एटॅक करूंक शकता, कोण आसा ही जो ट्रबल मेकर. आयज सरकार कितें करता, CIDक एक्टिविस्टांचेर आनी पॉलिटिशियनाचेर, ऑपोजिशनाचेर सोडलेलें आसा.
नेमून एंटी सोशल एलिमेंट अँड ट्रबल क्रिएटर्स अँड क्रिमिनल्सांचेर सोडून आमचेर घालतात ते जे पळय आमी एक्सपोज करता आनी सोसायटीन एक इम्प्रुवमेंट हाडूंक सोदता आमचेर CID सोडटा. कॅप्टन आतां म्हणलें पळय तुमचेर सोडटा म्हणून ह्याच पद्दतीन आज कितलेशे एक्टिविस्टांचे बायट घेतना जे CIDचे आनी ते फोटो कोण बायट दिता तेंचे फोटो काडीत आज तेजेर तूं कितें म्हणटा? पळय म्हाका एक याद आसा 19 डिसेंबर 2018 म्हजेर एक फॉल्स केस घाल्ली आनी थोड्या पुलिसांनी मागीर म्हाका सांग कोर्टान फर्स्ट हियरिंगाक भायर उडयली आनी मागीर एक पुलीस ऑफिसरान म्हाका सांगलें तो CID म्हूण एक आसा चिखले शेखर म्हूण ताणें फॉल्स रिपोर्ट दिल्लो तुजेर तो अजूनय भोंवता थंय अशे CID आयज आसा तुमी फाल्यां रिटायर जातले खंय वेतले गोंया सोडून वेतले आनी आमी सोडटले अशें करीत जाल्यार रॉंग रिपोर्ट यू आर सपोज टू गिव द करेक्ट रिपोर्ट फॉल्स रिपोर्ट करतात फॉल्स केसीस करतात आयदर बारीक प्रमोशनाक लागून नाजाल्यार पोस्टिंगाक लागून नाजाल्यार पयशे घेतात ते लिपोवपाक हे पळय सरकार पॉलिटिशियन आयज पावरान आसा फाल्यां तुमी झेलीन पडटले टायम आयिल्लो आसा द चेंज इज हॅपनिंग हे पळय कारणामे करता शॉर्ट लिव्ड तुमकां झेलीन बसचें पडटलें. आयचे घटनेचे तूं गोंयच्या जनतेक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? टायम आयिल्लो आसा दॅट आमी आमचो ओन सेफ्टी आमी पळोवपाक जाय. सरकाराचेर विश्वास दवरून कांयच फायदो ना. एक पुलिसांचेर एक आमचो विश्वास आसता बट पुलिसांचेर प्रेशर घालता खंय ना खंय. एक बरें दिसलें जेन्ना हांवें DGPक आतां फोन मारलो ताणें म्हाका एश्युरन्स दिलें सर वी हॅव आयडेंटिफायड ऑल द 6 पीपल वी वील कॅच देम. मागीर ताका सांगलें आमी एटेम्प्ट टू मर्डर घालपाक जाय 100% वी आर पुटींग म्हणपा लागलो आनी एटेम्प्ट टू मर्डर ऑलरेडी घाले तांचेर. एक बरें दिसलें एक IPS ऑफिसर सिनियर DGP एक एश्युरन्स दिला ताजेरूय प्रेशर हाडटले बट आमी चतूर रावचें पडटलें. ही केस खंयच्या डायरेक्शनान जाता पळय आयज रामाचेर फाल्यां दुसऱ्याचेर परवा तिसऱ्याचेर जातलें. इट इज नॉट वन रामा इट इज ऑल आर रामास. सो तुमी म्हणटा पुलीस प्रेशराचेर काम करता वो पुलीस फ्री हँड काम करता? पुलिसांचेर प्रेशर नाशिल्लो जाल्यार आयज ते 100 जाण क्रॉस जावपाचें न्ही न्ही बॉर्डर क्रॉस केली तेणी. दिस इज वॉट इज द टॉक गोईंग ऑन की ताणें क्रॉस केली म्हूण. So that means police had given them chance to cross the border or police had worked on the pressure? You are asking a wrong question. You are asking a question. ताणी पयशे म्हाका खबर आसा. I am saying it is suspected that they may have crossed the border. If असलो एसॉल्टर जाला जाल्यार तुरंत सगळ्याक वायलन्स करून तांकां धरूंक जातालें. इतली वरां तर जाल्या इज गुड इनफ टू क्रॉस न्ही. एनी नॅचरल दीस पार्लमेंटान बीन तुमी इश्यू रेज करतलो कित्याक आतां आमी पळोवंक शकता की मडगांव सुद्दां सेम इन्सिडंट जालो आतां पोरताय हो जालो चालूच आहा इन्सिडंट जालो हांवें पार्लमेंटान ऑलरेडी रेज केल्लो आसा 3 ओकेजनाचेर दॅट गोवा लॉ एंड ऑर्डर हॅज कलॅप्स्ड. ते आमकां मिरची लागता बट इट इज द ट्रूथ. आख्ख्या भारताक आमी सांगुल्लें आसा. एक डेलिगेशनूय आयलें आमकां मेळपाक सांगपाक ना तशें म्हणनाका गोंयचें नांव पिड्ड्यार. गोंयचें नांव उरना कितें. गोंयचें नांव आयज कितें फामाद जालां? ड्रग कॅपिटल, रेप कॅपिटल, मर्डर कॅपिटल. कॅप्टन ह्या घटनेचेर तुमी जो कितें लोकांक बोध दिवपाक सोदता आनी ह्या तुमी तुमचे डिफरन्स आसा ते विसरोन सगळे तुमी एकठांय जावन हेजेर फायट करतले काय म्हणून? हांवें तेंच सांगलां. आयज रामा काणकोणकर बिलॉंगींग टू ST कम्युनिटी आयज कसो ताजेर एटॅक जाल्लो आसा. सो ST कम्युनिटी लॉज आर डिफरंट. फक्त एटेम्प्ट टू मर्डर काय आनीक कसले चार्जीस लागतले डिवायड करून दवरलेले आसा ह्या सरकारान सगळ्यांक. आमी एकवटान येवपाक जाय आमचे डिफरन्सीस सोडून. आयज म्हाका फाल्यां तुका इट इज गोईंग टू हॅपन. फक्त आमचे जमनी विकपाक पयशांक आपणाचे
स्वार्थाक लागून हें सगळें जाल्लें आसा आनी तो आवाज करता न्ही रामा काणकोणकार कितें करता आवाज रेज करता हें चोरी जाता म्हण आमचे जमनी वेता करप्शन आसा आनी खंय कितें जाता आयज ताका टार्गेट केला फोटो काडप शेण लावप म्हणजे ते मॅसेज धाडटा कोणाक हें तुमचे कडेन जातलें म्हण पळय तांचें रामा काणकोणकराचो आतां स्टेटस कितें आहा डॉक्टराचो व्हेरी बॅड स्टेट ताका असो मारलेलो आसा हांव आतां फोन आयलो व्हेरी व्हेरी बॅड हें कोणा कडेन सांग उपकारना सो आय इज बॅडली दीस भितरले इंटरनल इंजरी कितें जालें तें खबर ना जे पद्दतीन तो आसा आनी जे पद्दतीन आमी CCTV कनेक्ट जर करीत जाल्यार आय होप नथींग सिरियस बट म्हाका भंय लागता इंटरनल डॅमेज जायना जाल्यार पुरो म्हणून थँक्यू सर